आशिल्ले जे आमचे गोंयचे भुरगे थंय सेक्युरिटी ड्युटी करताले I D हॉस्पिटलान, जे भुरगे रॉंग सायडीन भितर एंट्री मारली आनी ही रॉंग सायडीन एंट्री मारली, ते सेक्युरिटी गार्ड जे भुरगे आशिल्ले तेंच्यांनी सांगले, बाबा ही तुमी रॉंग सायडीन एंट्री मारली. सो एंट्री मारली तीच रॉंग एंट्री आनी मागीर तेंचे ते एका भितर तो वाद विवाद जालो. म्हणजे हे पयलीं नेगेटीव आसा आनी तेतून अशो मॅटर आसा, जे भुरगे आसा ते कांय अशे अल्कोहोलीक आसा, अशे असो एक इन्सिडंट आसा. आमी म्हणूंक सोदता, आमचे गोंयकार भुरगे जे मेळेल ती सरकारी नोकरी आमकां जाय अशें म्हणून आमचे भुरगे नोकरेक घालून घेता आनी ती आतां सारकी तुटीपुंजी पगारान जी भुरगे कामाक लागता, म्हणजे सादारण हाडली एक 15 ते 12 ते 15 हजार तांकां पगार मेळटा आनी रातभर ड्युटी करता. इतलें आसून तर भुरग्यांक जर असो मार खावची पडलो गोंयकाराच्या भुरग्यांक, जाल्यार ते भुरगे ड्युटी करतले जावं आवय बापूय तांकां धाडटले काय कितें, असो मोठो प्रश्न आसा. म्हणजे जे गोंयकार भुरगे आमचे खंय तरी कामाक वयता, तेंची जी जॉब सेक्युरिटी आसा ती सुद्दां सारकी वेवस्थीत ना अशें जालें ना. आमच्या वांगडा वता जेन्ना आमचे जे रेवोल्युशनरी भुरगे आशिल्ले, तांकां जेन्ना कळ्ळें इन्सिडंट, तेन्ना हांगा येयले आनी भितर इन्क्वायरी केली आमी. तेन्ना तेंची मेडिकलाक मातसो डिले जाल्लो आसा असो साहेब सांगता आमकां की की मेडिकलाक डिले जाला कित्याक की तो प्रोसेसूच तसो आसा म्हणून. आनी तेंची आमची भुरगीं आसा तेंची मेडिकल जाल्ली आनी आतां 4.5 वरां जालीं, अजून मेडिकल जावना. होपफुली मेडिकल बेगीन जातलें, कित्याक जशें प्रायमा फेसी आमकां एविडन्स मेळ्ळा, जशें भुरग्यांनी जे मार खाला तांकां, तेन्ना तेंच्यान सांगलें आमकां की ते ऑलरेडी ड्रंक आशिल्ले म्हणून.